नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। आमदाराचे घरा ऑफिसांनी सरकारी ऑफिसरांचे मिटिंगा आड सर्क्युलरा वेल्यान बोवाळ। काँग्रेसीचो स्थगन प्रस्ताव सभापतीन न्हयकारलो। मुख्यमंत्र्याचो सर्क्युलर फाटी घेवंक न्हयकार। तीन दीस जाले गोय कोकणात पावसाचो उटंगार। वेधशाळा सांगता परिस्थिती आनी 48 वरां अशीच उरपाची। 24 वरांत गोयभर 4 इंचाचो उटंगार। घरादारांचेर पडली झाडां। भायले बीफ एनिमल हस्बंड्रीचो तज्ञ ऑफिसरूच स्वता तपासून सर्टिफाय करतलो। पर्रीकराचे उतर कोणूय उडटा आनी बीफ सर्टिफाय करता म्हणून फ्रीज केल्ले इम्पोर्टेड बीफाचेर दुबाव। केरी तेरेखोला गोल्फ कोर्साक मान्यताय। केंद्रीय राना आनी पर्यावरण मंत्रालयान प्रकल्पाक दिलो एन्व्हायरमेंटल क्लिअरन्स। आदल्या ईसीच्या घाल्ल्या सुचोवण्याचेरूच क्लिअरन्स। वास्को शांतीनगर एक्सिडेंटान 2 तरणाटे आगताक गेले। पाक केल्ल्या ट्रकाचेर मारली स्कूटर। श्याम आनी दाऊद शाबर दोगूय ओरिसाचे। आनी एफसी गोवाच्या ताफ्यान आनी एक स्पॅनिश प्लेयराची भर। फेरान कोरोमिनासाक फॉवर्ड म्हणून भरपूर अणभव। एफसी गोवान आतां मेरेन एकूण 3 फॉरेनर। आमदारांचे घरा वा ऑफिसांनी सरकारी ऑफिसरांनी मिटिंगांक वचचे न्ही म्हणून सरकारान काडिल्ल्या दोनूय सर्क्युलरा वयल्यान विधानसभेत बोवाळ पडलो। काँग्रेसीन प्रश्नकालान स्थगन प्रस्ताव घालून चर्चेची मागणी केली। सभापती सावंतान प्रश्नकाला उपरांत चर्चा करूया म्हणून सांगिल्ल्यान विरोधकांनी आवाज चडयलो आनी बोवाळाक लागून कामकाज तहकूब केले। मुख्यमंत्र्यान सर्क्युलर फाटी घेवंक न्हयकार दिलो। We require I'm again requesting you. I am giving the ruling after the question hours. That it is possible only 2,500 kgs per day. I am adjourning this house for the 15 minutes. तांचे कितें प्रश्न आहा ते सोडोवपाक रेडी आहा। बोवाळ घालीत जाल्यार प्रश्न सुटचो ना। एक न्ही सीएमान सांगचे सर्क्युलर आपण विड्रॉ केला म्हणून काम खबर। सर्क्युलर विड्रॉ करपाची गरज ना। तांच्यो अडचणी ज्यो कितें आसा पळय त्यो अडचणी भितर रिझॉल्व करपाक येता। जाल्यार 8 सोक सर्क्युलर आयला। 8 सो पासून 17 सो पर्यंत 17/7 पर्यंत म्हणजे 41 दीस जी गजाल हांकां इतली सिरियस दिसून ना ती आतां अर्दवराक कित्याक सिरियस दिसता इतली। हांव जर डिस्कशन करून विशय सॉल्व करपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता इतले पेशन्स तांकां आसूंक जाय। The chief minister gives an assurance. अर्देवराक तुम्ही डिस्कशन करा या विषयाचेर। Matter comes to an end. Opposition leader 12-12 झाली स्पीकर सर। 40 मिनिटं अननेसेसरी टाइम खाता स्पीकर सर हाऊसाचो। तुमका लोकांचे गोंयकाराचे पडू नका। तुमका सिर्फ ऑफिसर माझो इम्पॉर्टंट क्वेश्चन स्पीकर सर। आणि काय नाही। When assurance has been given by the leader of the house that in 15 minutes time he will give the reply to your satisfaction, what else they want? It shows your bankruptcy. You have no issue. You are making issues out of non-issue. Precious time of this house is wasted, but not by us, by y'all. You permitted me to ask the question. I am not able to answer. Who is wasting the time of the house? How they making allegation that we are they are not born in a state of law. I would like to quote the ruling of the former speaker, Sri Shivraj Patil of Lok Sabha, 1996-97. Adjournment motion are not normally allowed during the budget discussion or during the discussion on the motion of the thanks on the governor's address, as the members have the sufficient opportunity to focus the attention of the house to any matter during the discussion. I therefore disallow this adjustment of the motion. हांवें तुमकां वेळ दिता म्हणून सांगलेलो, हांवें तुमकां डिस्कशनय सांगलेलें। म्हाका दिसता रुलींग हांवें कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार तुमकां डिस्कशनाक घेता म्हणून सांगलें। तुम्ही प्रश्नोत्तराचो तास वयल्यान फुकट वगडयलो। हांवें तुमकां कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करीत आशिल्लो की तुम्ही 12:30 डिस्कशन करा। आय एम एडजर्निंग दिस हाऊस टिल 2:30. ऑनरेबल अपोजिशन लीडर एक मिनिट। भितर एमएलए बरोवन ना तुमचे कडेन जी पळय हे दिल्या नोटीस दिल्या ती सुद्धा चुकीची दिल्या। सर्क्युलर एमएलए शब्द खंय आसा दाखोवचो म्हाका। ज्या सर्क्युलरान आमदार हो शब्दच ना ताजेर ते नोटीस करता आमदार म्हणून
शकता हांव एमेंडमेंट तुमच्यो डिफिकल्टी आयकून एमेंडमेंट करपाक तयार आसा. एखाद्या आमदाराची खाज आसा म्हणून हांव हात लावचो ना सर्क्युलराक. आमदार कशी खाज खाज म्हणजे कितें? पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्हान पंच येता, जिल्हा परिषद येता, आमदार येता आणि खासदार येता. नोट स्पिकरा कडेन एक नोटीस सुद्धा दिता आसतना सर्क्युलरान शब्द कितें आसा हे सुद्धा सारकें पळोवन ना. त्या नवीन म्हणजे आमदाराक लागना म्हणटा जाल्यार सुद्धा आमदार त्यांना डिस्कशनात एक मिनिट जाल्यार मागीर विड्रॉ करून फाल्यां जाय तशें दुरुस्त करून परत घेवपाक जाता न्ही. आतां विड्रॉ करपाक येता. आणि हे बारीक घेऊन तापोवपाचे म्हणून हांव सांगलें न्ही फाल्यां सकाळी 9:30 बसुया, चर्चा करुया. तुम्ही तुमच्या तकलेन काही चुकीच्यो गजाली आसा त्योय म्हाका क्लॅरिफाय करून दी आनी जे कितें सोल्युशन आहा तें वर्कआउट करून हांव दिता. पण चर्चा थोडीशी जावं न्ही. यादो व्हडलो बोवाळ घालून आतां चर्चा जायनासतना हांव त्या सर्क्युलराचेर कसलेंच मॉडिफिकेशन करचो ना. चर्चा जावं न्ही, लोकांक समजून. आमदार सगळे हांगा आसात. आतां विड्रॉ करुया, आतां विड्रॉ करुया म्हणूं नाकात तुमी. म्हाजी विनंती आहा तुमकां. आता काय ऑफिसरांक तुम्ही आपोवचे ना. बेटर सेन्स प्रिवेल्ड. आज ही परिस्थिती पळोवन म्हाका खूब लज जाली. कित्याक गोंयची असेंब्ली हें अशें वर्स दॅन अ मार्केट अशें चलोवंक जायना. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या आमदारांक, तेन्ना म्हाजी विनंती आसा म्हाज्या कलिगांक सुद्दां की आज काय तुमकां ऑफिसरांक आपोवपाची गरज ना. आयज विड्रॉ करपाक जाय ते विड्रॉ करपाक कितें आता असो हट्ट धरूंक जाय. जरूर धरात तुमी, म्हाजें कांय म्हणणें ना. परंतु आज गोंयचें नांव तुवें पिड्ड्यार करूं. तीन दीस जाले गोंय आनी कोकणात पावसाचो उटंगार. परिस्थिती आनी 48 वरां तरी अशीच उरतली म्हणून वेधशाळा सांगता. 40शीचेर आडकल्ल्या पावसान 2-3 दिसां भितर 50शी हुपली आनी 55 इंचाक तेंकलो. फाटल्या 24 वरांत गोंयभर 4 इंचाचो उटंगार जाला. कितल्याशाच वाठारांनी झाडां पडल्यात. शिवोले घराचेर झाड पडले. पणजे धरून चडशे शारांनी रस्ते उदका पोना. पळयात उटंगार. शाळेची भुरगीं बी म्हणून खा. पावसाच्या नेटार लोकजीण विस्कळीत जाल्या. शारांनी रस्ते उदका पोना. घरादारांचेर झाडां पडल्यात. फायर ब्रिगेडीचे बिजी दीस. शिवोलेच्या बाबुसो बाणावलीकाराच्या घराचेर फांतोडेर आंबो पडलो. घरांतल्यांक मातसो मार लागलो. फायर ब्रिगेडीन झाड क्लियर केले. सकाळचे 4 आंबो पडलो आमच्या घरात. आमी न्हिदलेल्यो भुरग्यांचे त्रास जाले. पांयार रागात भितरले भितर उरले ते आमी दार फोडले आनी ते काडले. गव्हर्मेंटान पंचायतीन कितें ताका पळय जाता तितलो बेगीन खर्च करपाक. आनी चवथ तेकलेले आसा, तेजी भुरगीं आसा, तांकां त्रास जावं बेगीन जाता तितलें घरान तेजें उदीक खूब जालें. खूब ताका घरान भितर लुकसाण भरपूर जाल्लें आसा. ते जाता तितलें गव्हर्मेंटान पंचायतीन हेल्प करपाचें आनी जाता तितलें बेगीन करपाचें. पणजे सांतिनेज चौकातलो रस्तो पुराय उदका पोना गेलो. पणजी ऑब्जर्वेटरी आणि सीजनल रेन स्लाइड. अभी जो है एक ऑफशोर ट्रफ बना हुआ है जो साउथ गुजरात से लेके नॉर्थ केरला कोस्ट तक बना हुआ है. तो उसके इफेक्ट के कारण जो है पूरा गोवा में आज दिन भर अच्छा बारिश हुआ है. और पणजी में अभी तक मॉर्निंग 8:30 से अभी 17:30 तक 84 मिलीमीटर रेन हो गया है. हैवी रेन हो चुका है. और मरमगुआ में 55 मिलीमीटर हो गया है. तो अभी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी आज और कल 2 दिन अच्छा बारिश होगा. और पूरा गोवा स्टेट में सभी जगह बारिश होगा. और हैवी रेनफॉल वार्निंग है कि
हैवी रेनफॉल कुछ स्थान पे होगा, फ्यू प्लेसेस, एंड वेरी हैवी रेनफॉल भी होगा जो कि आइसोलेटेड प्लेसेस में होगा. फातोड्या मोठो पावस. थंयच्या एका स्क्रॅप यार्डातली केमिकल पावडर पावसाच्या उदकांत मिक्स जावन शेतांत पावली. रिलीज केली आमच्या शेतांत पावला आनी मागता ते शेतां कांय इफेक्ट जाय जाल्यार पुरो हे हार्मफूल काय केसली तें खबर ना आमकां. सो कितें जालें जाल्यार हांव मागता गव्हर्मेंटान आमकां मातशें हेल्प करचो. कित्याक आख्ख्या फूल शेतांत हें केमिकल पावल्लां आसा. आतां स्क्रॅप वॉल कितें सांगता? स्क्रॅप वॉल सांगता पूण कितें जालें कंपेन्सेशन म्हूण सांगता. पूण तेच्या पयलीं आमकांय पावपा जाय न्ही, कित्याक आतां रोयली तें, सो आमकां रिजल्ट आतां पावपाना तो. सो आनी 2-3 म्हयन्यान आमकां वाडटा पे पडटा आमकां हार्वेस्टिंग टायमाचेर. तूं कावन्सिलर न्याय जाल्ल्या बसाला कित्याक आमचो हांगाचो एसटी कावन्सिलर आहा, सो तेणें कितें इनिशिएट घेवपा जाय हेजेर काडपाक. कित्याक हें फक्त कन्सर्न आमगेलो वार्ड कावन्सिलरान कितें हें घेवन मुवमेंट करून काडपाक शकता. सो म्हजी मागणी हे वार्ड कावन्सिलरान तेणें काडचें आनी एसटी लोकांक जे आमचे लोक कश्टी जे हातान रोखता जावं पांय घालून शेतांनी आसता जे कॅमिकल जावं ऑयल तांकां आंग सुट्टा, सो हेजेर ताणें कारवाय करून मुखार हायर ऑथॉरिटीचेर वचून हें करपाचें. आमचो हेजेर ताणें काय कितें तर उपाय घेवचो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. भायल्यान गोंयान येता ते बीफ एनिमल हजबंड्रीचे तज्ञ ऑफिसरा वरवीं स्वता तपासून सर्टिफाय करून घेतले म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकरान उतर दिला. भायल्यान येता ते फ्रीज केल्ले बीफाचे दर्जाचो निलेश काब्रालान प्रश्न काडिल्लो. ते हायजेनीक काय कितें ते तपासपाची पात्रता नाशिल्लो स्टाफ बीफ सर्टिफाय करता. बीफ इम्पोर्ट बंद करचो, जनावरां मीट कॉम्प्लेक्सान मारून दिवची म्हूण काब्रालान सांगले. गोंयान दिसाक 2,000 किलो बीफ लागता. स्पीकर सर तू तेका कितें उतर दिता स्पीकर सर? हांव क्वेश्चन विचारता म्हाका पळय स्पीकर सर. मे बी आज 2,000 किलो पर डे लागता अशें म्हाका उतर दिला स्पीकर सर. 2,000 किलो जे लागता प्रश्नोत्तराचो क्वेश्चन विचारता स्पीकर सर. स्पीकर सर अकॉर्डिंग टू द रूल बुक 2,000 क्वांटिटी जी मागल्या स्पीकर सर. आय वॉन्ट टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ द ऑनरेबल Minister for Animal Husbandry that in the state of Goa there are many traders who bring in beef to the GMC, that is the Goa Meat Complex. But out of that there are 2 traders. One is the Kurishi traders who brings it from outside Goa directly. Speaker sir, when we have an arbitrator of such good nature in Goa, why are they allowed to bring it directly in frozen content? Why are they not permitted to bring directly and taken in the GMC? Speaker sir. पक्ष नेते तुम्ही बसा सर. जो प्रश्न विचारला ताका उत्तर आहा की जांकां जनावरां हाडपाची आसता मीट कॉम्प्लेक्सान तांच्यांनी जनावरां हाडची, तांचे योग्य ते हेल्थ चेक करून स्लॉटरिंग परमिटेड आसा. जांकां ते हाडपाचे ना ते आन्सरिंग फॉर हिज क्वेश्चन. स्पीकर सर आन्सरिंग फॉर दिस क्वेश्चन. स्पीकर सर म्हाका हांव हें विचारला स्पीकर सर. दुसरे जे आसा सर ते मीट इन्स्पेक्शन जे आन्सर दिला स्पीकर सर. द टोटल मीट इन्स्पेक्शन जे करता तेजे मीट इन्स्पेक्शन सर कोणाक तरी धाडटा आनी करून घेता. द एक्चुअल डॉक्टर डज नॉट गो टू डू द मीट इन्स्पेक्शन and there are possibilities of not getting hygienic meat for the supply for the Goan population. Speaker sir, पण माझ्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारपाक जाय की if this is the state, if a small if it is just a person from the laborer or a pool attendant or sir some veterinary assistant going and inspection the meat and giving them pre-receipted money, it is not correct, Speaker sir. I want to bring to the notice of the Chief Minister that this procedure should not be followed and the procedure should be different. That the veterinary doctor has to go, or this meat bringing directly cold storage from outside the state of Goa should be banned, and they should be allowed because arbitrator has got such a big Speaker sir. जो प्रश्न रेज केला तो नोट केला. I will issue direction and work out a mechanism by which inspection is properly carried out. केरी तेरेखोला गोल्फ कोर्साक मान्यताय. केंद्रीय राना आणि पर्यावरण मंत्रालयान प्रकल्पाक एन्व्हायरमेंटल क्लिअरन्स दिला.
स्टेट एन्व्हायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट कमिटीन आदल्या एन्व्हायरमेंट क्लिअरन्सान घाल्ल्या सुचोवण्यांचेरूच क्लिअरन्स दिला. राना वाठारान हो प्रकल्प येता म्हणून ग्रीन एक्टिविस्टांनी वाद केल्ल्यान फाटली कांय वर्सां तेरेकोलचो हो गोल्फ प्रकल्प एन्व्हायरमेंटल क्लिअरन्साक लागून आडकल्लो. घेऊया एक ब्रेक.